केंद्र सरकारान सीआरझेडा संदर्भान अधिसुचोवणी काडून मान्यताय दिल्या. ताका गोंय काँग्रेसीचो विरोध आसा अशें काँग्रेसीचो म्हणयारो अमरनाथ पणजीकारान काँग्रेस हावजान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन सांगले. सीआरझेड नोटिफिकेशन 2018 हे सेंट्रल गव्हर्नमेंटान एप्रूव केला आनी आमचो तेका आक्षेप आसा. कित्याक हे सीआरझेड 2018 नोटिफिकेशन जितून खुबशे बदल करून जे एप्रूव केल्ले आसा तेका लागून जमनीचो इबाड हो जातलोच, खुबशा कायद्यांचे उल्लंघन जातले, खुबशा लोकांक मार बसतलो, खुबशा लोकांचो पारंपारीक वेवसाय धंदो बंद पडटलो, खुबशा लोकांच्या पोटाचेर आवळ येतली. जी एकूण एनवायरमेंट आनी इकोलॉजी आसा तेका हे नोटिफिकेशन मारक जावन आसा. NGT नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल हांच्यांनी कांय बंधन घातलेले, त्या बंधनांचो पालन न करता हे नोटिफिकेशन पास जाल्लें आसा. द कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन जो तयार जावपाक जाय आसलो तो तयार जाल्लो ना. लोकांच्यो कागाळी, लोकांची सजेशनां ही सगळी आयकून घेवन तेचे सुटावे करचे हे एक बंधन घातलेले, तेचेंय कांय करूंक ना. तशेंच केंद्र सरकारान काडिल्ली अधिसुचोवणी गोंयाक लागू जातली काय ना हाचेर स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या. फक्त वेळ मारून व्हरपा खातीर गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या विधानसभेन हे सांगले की गोंयांक हो कायदो लागू जावचो ना, पण कागदाचेर बरयल्ले आजून पासून गोंयकारांक खंयच मेळले ना. सो रिटर्न जो पर्यंत गोंयच्या लोकांक एश्युरंस मेळना तो पर्यंत हो दुबाव, हो हुस्को, हो असोच उरतलो. हो हुस्को पयस करपाची गरज आसा. आमी मागणी करता की अमित आनी मोदीची जोडयेन पास केल्लो इंडस्ट्रियलिस्टांक पयशेकारांक फावोर करपाक पास केल्ले हे नोटिफिकेशन गोंयकारांक कितले मारक थारतले काय थारचे ना हेची जापसालदारकी घेवन गोंय सरकारान स्पश्टीकरण दिवपाची अत्यंत गरज आसा. केंद्र सरकारान काडिल्ली सीआरझेडा बद्दलची अधिसुचोवणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी अमित शहान कांय धनयांक खूश करपा खातीर केल्ली आसा. सामान्य मनशाचे मात चितूंक ना असो आरोप काँग्रेसीन केला. आनी एक प्रश्न जो ह्याच संदर्भान आमकां तेचो दुबाव मारता तो सागरमाला प्रोजेक्ट जो गोंयान येवपाचो आसा तेचो आनी ह्या नोटिफिकेशनाचो संबंध कितें आसा. कोल हब जो विरसळ चर्चेक गोंयान आयला तेचो हेचे कडेन कितें संबंद आसा काय. नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हेंच्यांनी मेळून जे थोडेच इंडस्ट्रियलिस्ट आसात, जे लँड शार्क्स आसात, जी बिल्डर लॉबी आसा, मोजक्याच पयशेकारांक खोशी करपा खातीर हे नोटिफिकेशन पास केल्ले आसा. सामान्य जनतेचो हे पास करता आसतना कसलोच विचार करूंक ना, सामान्य जनतेक विश्वासान घेवंक ना. सीआरझेड कायद्या संबंधान काडिल्ली अधिसुचोवणी गोंयाक लागू जाल्यार गोंयकारांचे पारंपारीक धंदे आनी दर्यादेगेचे जमनी नष्ट जातले अशें पणजीकार म्हणटा. हो कायदो जर गोंयांक लागू जालो जाल्यार पुराय आमची दर्यावेळ काबार जावपाक वगत लागचो ना. दर्यावेळार जी रेंव आसा, जी सोबीतकाय आसा, जी सुंदरताय आसा ती काबार जातली. पारंपारीक जी पांयवाट आसा त्यो पयलींच थोड्यो काबार जाल्या आनी उरलेल्यो ह्यो काबार जावपाच्यो. ल्हान ल्हान जे नुस्तेकार आसा
ते मागीर आपणाच्यो ल्हान ल्हान व्हड्यो खंय लावपाचे, रापणकाराची जाळी आनी तेंची रापण खंय ओडपाची, जे गोंयकार दर्या देगेक भोंवपाक वयतात ते मागीर कितें पळोवपाक वयतले, दर्यावेळ पळोवपाक वयतले काय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो पळोवपाक वयतल्यो, ट्युरिजम काबार जावपाच्या मार्गार पावला. आनी हें जर गोंयाक लागू जालें जाल्यार ट्युरिस्ट हे बिचाचेर बिल्डिंग्यो पळोवपाक येतले काय आमचे जे सुंदर दर्यावेळो आसा त्यो पळोवपाक येतले. गोंय सरकारा कडेन अधिसुचोवणी मान्यताये खातीर आयली तेन्ना गोंय सरकारान विरोधी पक्षाक आनी गोंयकारांक विश्वासान घेनासतना लोकांचो विरोध आसतना सुद्दां अधिसुचोवणेक मान्यताय दिवन मोकळे जाल्यात. आयज सरकारांतले मंत्री ना जाल्यार मुखेलमंत्र्याचो खासा सचिवान जे गोंयचे सरकार चलयतात तांणी गोंयकारांक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा अशें अमरनाथ पणजीकारान मागणी केल्या. लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाबू कवळेकर हाच्या मार्गदर्शना खाला कांय आमदार काँग्रेसचे वावुरपी CRZ ऑफीस जे गोंयांत आसा थंयसर जाप विचारपाक गेल्ले आनी त्या वेळार CRZ सेक्रेटरीन हें उतर दिल्लें की गोंयांत जो नियम लागू जातलो तो 2011 CRZ 2011 ह्याच प्रमाणे नियम लागू जातलो. पूण आयज जर पळयलें जाल्यार सर्रास एकंदरीत पुराय देशांत हे नोटिफिकेशन पास करून उडयल्ले आसा, एप्रूव केल्ले आसा. पूण आयज गोंयांत क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. गोंयचो मुखेलमंत्री खंय आसा, गोंयचो एनवायरमेंट मिनिस्टर कोण आसा आनी तो खंय न्हिदला, हे सगळे प्रस्न उपस्थित जातात. आयज जर कोण उलयता तर ते आमदार उलयता, एक बाय आलिना साल्डाना आनी दुसरो मायकल लोबो. जे मंत्री ना, जे आमदार आसात. एक आमदार आलिनाबाय आपणाच्या स्वार्था खातीर आयज विरोध करता. मायकल बाब लोबो म्हणटा हें बरें आहा, ट्युरिजम वाडटलें. तो विरोधूय करता आनी सपोर्टूय करता. म्हणजे एकंदरीत हें सरकार कितें सांगूंक सोदता हेंच कळना. हे जे नोटिफिकेशन पास करपाक गोंय राज्यान धाडलेले ते गोंय राज्यान पुराय राज्यान विरोध जाला. एका ऑपोजिशन पार्टीनी विरोध केला, गोवन सगेर CRZ हेंच्यांनी विरोध केला, जे NGO आसा तेंच्यांनी विरोध केला. पण सरकारान अमित मोदी जोडयेक जाय पळय तशें पास करून धाडून दिला. गोंयकारांचो, गोंयकारांच्या हिताचो, गोंयांत रावपी जे पारंपारीक नुस्तेकार आसा तेंचो, रापणकारांचो, दर्या देगेक ल्हान ल्हान वेवसाय करपी गोंयकार हेंचो विचार न करता फक्त अमित आनी मोदीक खूश करपाक हें नोटिफिकेशन तेंच्यांनी क्लियर करून गोंयांतसून धाडून दिलें. हियरिंगां नॉर्थ गोवान साउथ गोवान दवरपाक जाय आसलीं हें कांयच करिनासतना, ऑपोजिशनांक विश्वासान घेनासतना तेंच्यांनी एका एप्रुवल दिवन तेंच्यांनी गोंयसून धाडून दिले. आयज आमी मागणी करता की गोंयांत कोण तरी सरकारी अधिकारी, कोण तरी मंत्री मुखार येवन हेचेर स्पश्टीकरण दिवचें की हें गोंयांक लागू जातलें काय ना जातलें. मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या विधानसभेंत सांगलेलें की गोंयांत हें लागू जावचें ना.